रेव्होल्युशनरी गोवन्साची शेनवारा चिंचणी हांगसर कॉर्नर मीटिंग जाली। गोंयभरच्या लोकांचो ह्या बसकेक बरो प्रतिसाद आशिल्लो। कोळशा आड खूब आंदोलन जातात, मात ज्या जाग्यार 40 आमदारां मदलो एक लेगीत आमदार भाग घेता तर त्या आंदोलनात आमी भाग घेना, कारण आमकां ह्या आमदारांची गरज ना। आमच्या बरोबर गोंयचे लोक आसात अशें मनोज परब हांणी ह्या वेळार म्हळां। RDX स्क्वॉ ब्युरो रिपोर्ट। आज कितले लोक कोळशाक लागून रस्त्यार येता, कितले एक्टिविस्ट कोळशाक लागून एक्टिविजम करता, प्रोटेस्ट करता। आमकां सदांच क्वेश्चन येता की आमी हे प्रोटेस्ट कित्याक जॉईन जायना म्हणून। आमची एक पॉलिसी, आमची एक आयडियोलॉजी आहा। ज्या प्रोटेस्टांक हे 40तले कोण दलाल उबे आसता पळय त्या प्रोटेस्टाक रेव्होल्युशनरी गोवन जॉईन जायना। आमकां दलालांची गरज ना आमच्या प्रोटेस्टांक। आमच्या बरोबर गोंयचे लोक आसा, प्रत्येक गांवांत एव्हरी विलेजान रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे मेंबर्स आसा, रेव्होल्युशनरीज आसा। आमी जर प्रोटेस्ट करतले आनी जो आमी प्रोटेस्ट करतले तो फुल्ली पावर्ड बाय पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन विदाउट दीस दलाल्स आसतलो। सो सगळ्यांक सांगता जे आमकां फेसबुकाचेर कमेंट मारता, पोस्ट घालता की युनिटी करपाक जाय, युनिटी करपाक जाय। आमी ह्या दलालां वांगडा युनिटी करपाचें ना, कितेंय जावं मेले जाता, पूण ह्या दलालांच्या पांया कडेन वचपाचें ना आनी हांकां आमच्या प्रोटेस्टाक जर येयले जाल्यार चपलांचो हार गॅरंटेड घालतले गोंय। ह्या चोरांनी गोंय सोंपयला, ह्या चोरांनी कोळसो हाडला गोंयांत आनी आयज आमकां ते सांगयता कोळसो नाका म्हणून, गोंयांत कोळसो नाका म्हणून। आयज थंय लोहिया मैदानाचेर हेची मिटींग आसली काँग्रेसची। कोणे तरी बॅनर करून घातलो की रेव्होल्युशनरी गोवन्सान आयज मिटींग दवरल्या, तो एक म्हणजे आमी डिवायड करता पळय। ह्या काँग्रेसीन केन्ना गोंयकारांक डिवायड केला? डिवायड केला काय विचारता? आता म्हाका एक सांगा तुम्ही, जर आमी कोळशाचो प्रोटेस्ट दवरलो, तुम्ही सगळे येतले? येवपाक जाय पळय। फाटल्यान देव आसा, देवाच्या फुड्यान रावन तुम्ही उतार दितात, हे आमकां देवाक उतार दिता तुम्ही। सो आमकां लागून, आमच्या भुरग्यांक लागून, आमच्या फुडल्या जनरेशनाक लागून आनी आमच्या गोंयांक लागून, ह्या माय भुंयक लागून आमकां भायर येवचेच पडटले आनी भायर येतले आमी। आमकां खंयच्या पॉलिटिशियनाची गरज ना, खंयच्या पॉलिटिशियनाच्या बॅकिंगेची गरज ना हो प्रोटेस्ट करपाक आनी गोंयांत येता तो कोळसो हाडोवपाक। आमी एव्हरी रेव्होल्युशनरी गोवन हांगा जो मनीस आसा ही इज कॅपेबल।